आम्ही त्यांना रमी मागता येताना उदय मेंबरान थिंगा एक लायले मेंबर कितें आहा हें पळय न्यू जेनरेशन आहा त्या भुरग्यांक व्हॉट्सअप बी आहा तेंका खबर ना तेजे लागले मान कितें केलें तें जरी त्या टायमाचेर रमी तरी आमी केली आहा आज हांगा इंग्लीश मिडियमा हें नाका आसली रोमी जातली जाचना तें हांव नको कोंकणीचेर जें पळय एज्युकेशन जालां गोंयांत तसो एज्युकेशन आनी गोंयांत केन्ना जालो ना आनी जालें ना म्हाका कोणें सांगचें राजा म्हणल्यार ते आमगे कोण ते त्या टायमाचेर कितें आम सुटका मेळटा तेन्ना राजान जेली बेली रायले कितें एज्युकेशन व्हड जावं ना मारामार जालो ना पूण कोंकणी टायमाचेर सो पळय हांवें मुवमेंट चलयला आनी जे तरी हांव त्या टायमाचेर मुवमेंट चलयना म्हाका शूट एंड सायड ऑर्डर काडली सरकारान आनी जेन्ना शूट एंड सायड ऑर्डर काडली तेन्ना हांव 1 म्हयनो 15 दीस अंडरग्रावंड आहलो रिवरान रावता रिवरान तर तुमी धाकटे आसतले आनी म्हाका त्याच टायमाचेर 5 चेडवां हाडल्यान बाब जल्मला तेन्ना जल्मलो तेका हालीं 2 दीस हॉस्पिटलांत गेलो मागीर हांव अंडरग्रावंड म्हाका शूट एंड सायड ऑर्डर काडली गोवोरमेंटान आनी जेन्ना ते कोंकणी मुवमेंट पळय हांवें त्या टायमाचेर केला तो हांवें कोंकणी बूक जालो ना तयार कोंकणी बूक येतलो ते दोस्त हांव एक व्हरले उरल्या पुरो एक व्हरले फंक्शन तेसको आनी तो बूक आनी तो बुकाचेर तरी मुगे थंय एकी तरी फोटे आहा न्हू म्हाका तुमी सांगपा जाय हांवें नांव चेंज करपा तयार आहा त्या बुकाचेर एक फोट नासतना हांव तो बूक बरयना कितें केलें तें हांवें त्या कोंकणी टायमाचेर हांवें जे सातागुरूज म्हणाका जे आक्षी म्हणाका आनी हूंय मुवमेंट फकत चर्चील आलेमान गेला कितें जाला प्रॉब्लेम दोतोर बिली म्हणटा गेलो हांवें सांगलो पॉलिटिकाचो गुरू दोतोर बिली त्या टायमाचेर कोंकणी मुवमेंटाक लागून सारको मतालो आनी तेणें म्हाका सांगलें की पळय तेजेर कितें तरी जावपा जाय आनी कितें जाल्यार सगळे रस्ते बस्ते बंद जावपा जाय तेन्ना हांवें आनी सिल्वेर तो आक्षीचो आनी एक पास्को म्हूण भुरगो आनी ते आहले आमी त्या टायमाचेर थिंगा एक बरोड म्हूण तेगे पळय हें आहा थिंगा शॉप आहलें बोरील हाडून सारकी बोरील हाडून मार्गाचेर गायली उज गायलो पयलीं आक्षी उज गायलें उज गायन सगळें आटे ट्रॅफीक जाम तेन्ना मागीर कॉमेस मागीर म्हाका शूट एंड सायड ऑर्डर ते हांवें सांगला म्हगे बूक आसले जालें पूण त्या टायमाचेर तर हांवें मुवमेंट करना त्या टायमाचेर हांव फिशींग ट्रॉलराचो ओनराचो हें आहलो प्रेसिडेंट आख्या गोंयांत तेन्ना सगळे ट्रॉलर खंय पॉयंट्सान येवप जाताले आमगे थिंगूच येताले आनी तें सगळें सेपरेशन केलां हांवें सोट्रेक 8-10 वर्सां प्रेसिडेंट जालो तेन्ना हांवें फिशींग ट्रॉलर व्हरून मांडोवी रिवराचेर गायले मांडोवी रिवराचेर गायले ट्रॉलर सगळे बाज बंद सगळे वचपाचे सगळे बंद हांगा टोटल आनी हिंगा 10 दीस हिंगा मारगांव न्हू तुका एक गाय चोरपाक नासली आख्या रस्ते बंद केले म्हगे भाव आनी हांव म्हगे भाव मेलो तो संसियार जावं आल्बेनाज रुजबॅग आमी सगळे भाव आख्याच मुवमेंट करताले सारके आनी इतले लोकांगेर पॉलिटिकाचो आज पॉयंट म्हणटा जें पळय चर्चिलान केलां तेन्ना कितें आसता एक मनीस मरे जिता आसतना तितलो हें नाय तेका मत तरी सगळो उड आसता तेजो रॉंग जिता आसतना करपा जाय मनशाचो उडा चड म्हणटा समजला न्हू मत तरी कोण कितें करता तूं तो मत रे खूंय तो कोण हांव बरा मन मेलो मनीस आज खूंय स्वर्गाक गेला इफेरना गेला कोण येवन सांगलो ना मरे खूंय गेलो तो कोणें सांगितलो खूंय गेलो तो सांगले जाल्यार कोणाची तुज्या मनशान सांगलां बाबा खूंय गेलो तो पण तेन्ना मेलो मनीस आनी पोतान चयली न्ही आतां वखद कितें एक मेलो मनशा थोडे सांत जाले जाणो सांत जाले ते इतले पूण मेलो मनीस खूंय ता कितें तें कोण सांगना देखून जिता आसतना मनशान उलोवपा जाय जे पळय हांव कितें आहा तें जिता आसता उलयता हांवें पळय कितें केलें ती वस्तू आनी आज कितें आहा हें पळय न्यू जेनरेशन आहा त्या भुरग्यांक व्हॉट्सअप बी हांवें तें खबर ना तेजे लागले मान कितें केलें तें सो तें खबर ना तेजे लागले म्हाका पॉलिटिक्सान कितें केलो म्हाका पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट व्हडलो न्हू म्हाका पॉलिटिक्सान वर्सान घातला अरे बाबा आयक कोंकणी मुवमेंटाक तो भुरगो पळय आतां घेवन बसला तो कितें आस तें खबर ना कांय त्या टायमाचेर राजारावान हें आसलें आनी राजारावान दोतोर विली दोलानी गोट
तो आम्ही हे आणि रोमी कोरी माझ्या जो तो विले आता मेले हो मेला मागीर सातजा मेले आणि मरपाना काय म्हूण तेणें मागीर सोडलें त्या टायमाचेर आतां ती रोमी जातली जाचना तेन्ना नको त्या टायमाचेर रोमी दिवना न्हू आमकां आमी तेन्ना रोमी मागताले तेन्ना उदय बेंबऱ्यान एक लायले थिंगा उदय बेंबऱ्यान थिंगा एक लायले बेंबार आनी माली कितें एक हे माली देवनारी म्हूण उदय बेंबऱ्यान आनी पळय कोंकणी बूक वळख बरयला ओरिजिनल आनी तेका चीफ गेस्ट हाडा कित्याक देवनारी गेली म्हूण नाजाल्यार रोमी जावन गेली ना हांव राजाराव झगडून सान मेले रोमी करपाक तेजो झगडले आमी कडेन तेणें थिंग तें लायले मेंबार आनी उडयली देवनारी करून कित्याक तो भिलो तो कित्याक भिलो जरी त्या टायमाचेर रोमी तरी आमी केली आहा आज हांगा इंग्लीश मिडियम हें नाका आसली गरज नासली कित्याक रोमी स्क्रिप्ट म्हणल्यार तेजी अक्षरां आनी इंग्लिशी अक्षर सेम इजी शिकवताली म्हूण तो भिलो बारीक लोक वचता म्हूण व्हडले व्हडले मनशां तेंगा बारीक लोक वचलो नाका आसलो आतां बारीक लोक कितें वचला कोण खंय पावला कितें पावलें तूं खबर आहा देखून रोमी स्क्रिप्ट म्हणल्यार त्या टायमाचेर कोंकणी पड जाल्यार भुरगे आमी झगडटाले हांव आनी राजाराव मुगे स्पॉन्सर रोमी जाल्यार हांव हॅपी साक हॅपीएस्ट मॅन आम बरयताय ते रोमी बरयताय न्हू कोण हाडयल्या हाडयला कांबडा कोण हाडयला रोमी हाडय पळयना न्हू हाडयनाय कोण पूण कित्याक ते मानी काय दिवपा जाय आतां तो पण मुगेलो एप्रेंटीस जवळ न्हू तिगे न्हू मुगे एप्रेंटीस न्हू तो कोण कॅनेडी म्हणजे बरें तो सांगितलें काय गो हेड मू हांव म्हणटा बरोबर अरे इट इज आवर रायट मरे ते रायट मरे आमकां रोमी जाल्यार आमी वी आर हॅपीएस्ट मॅन मरे तो बाड घेवन बसलो ते आतां कोत माड आपल्याले मुगे ट्रेनर मरे ते आपले Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.